Hello guys, welcome back to our channel called Sibling Vlog. सगळीं कशी आहे तुम्ही? हांव समजता तुम सगळीं बरी आसतली म्हूण. गायज हाटी दिसांनी हांव फुल ऑन बिजी आहलोली म्हणल्यार जाता. ओके, फुल ऑन बिजी. सो लायक केन्ना ब्लॉग करूं जायना ना आनी कितें अशें करून. सो तुमकां कळपा जाय कित्या लागून बिजी तें न्ही जाय. ओके, सो हांव अशें करून बॅग कोत्तालें हाटी दिसांचो. हें इतलें बॅग हांवें वयल्यान केलो हा. सो तुमी चोयलां आसतलें हे भाशेन हांव बॅग तो प्रोजेक्ट्स घेतालें. ओके, हाटी दिसांनी लायक अशें करून ते भाशेन न्हू. सो कस्टमायजेबलूय बीन आनी सगळे ते भाशेन हांव कोत्तालें. सो फकत म्हाका डिजायनू धाडलो जाल्यार पुरो अशें. सो ते भाशेन हांव कोत्तालें तेच हिसाब से. ओके, हांव एक्चुली इवन हांव युट्यूबाचे नंबर शॅर कोतो म्हूण आहलोलें, बट लायक मातशें भिरांत दिसतालें लायक कोणाकू. बट एनीवेज हांव ट्राय कोत्तां. ओके, सो अच्छा मुगे कॉन्टॅक्ट नंबर म्हणल्यार जाता. सो इफ तुमकां कोणाकू जाय जाल्यार ऑर समथींग लायक दॅट म्हाका वॉट्सॅपाचेर DM केल्यार जाता. ओके, सो जरी तरी व्लॉग लायक जालो जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय गायज. एंड वील सी यू गायज इन द नेक्स्ट व्लॉग. टिल देन बाय बाय.